देव बरो दीस दिव. हांव चंद्रास देसाय. माझे फुड्याक हांव SMS पूण माझे फुड्याक ह्या कृषी विज्ञान केंद्राचो ताबो आसा, चार्ज दिला. हांव तुमकां सगळ्यांक मोनीत परबी दिता. आज हो एक बरो दीस. आमची कृषी विज्ञान केंद्राची बिल्डिंग इनॉग्रेट जातली चीफ मिनिस्टराच्या हातान आनी बाकीचे आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी आमचे डेप्युटी CM हांच्या हातीन. एक्चुअली आमी हो प्रोग्राम बरोच मोठो सगळे सावथाचे ऑफिस सगळे सावथाच्या लोकांक फार्मरांक आपोवन बरो ग्रँड करपाचो ठरयल्लो पेंडॉल घालून. प्रत्येक तालुक्याच्या फार्मरांक हाडून तांकां ट्रेनिंग डेमॉन्स्ट्रेशन दिवन एक दिसभर प्रोग्राम करचो, जेवण बिवण दिवन अशें करताले. पूण कोविडा लागून तें आमकां शक्य जालें ना. त्या खातीर हांव दिलगिरी व्यक्त करता. जी ही वास्तू उबी रावला ताका जवळ जवळ 1,70,00,000 रुपया खर्च आयला. आनीक हातूंत एक इंटिग्रेटेड एप्रोच आसा, म्हणल्यार एग्रीकल्चर, मागीर फिशरीज, मागीर होम सायन्स, डेरी, म्हणजे शेतकऱ्यांक सगळ्यांक एक फायदो जातलो ताचो. आनीक ह्या बिल्डिंगेक रावपाची सुद्दां सोय आसा. जे ट्रेनी येतले मेल फिमेल तांकां रावपाची सोय जातली आनी तांकां एक टोटल कन्सेप्ट आमी दितले. आनीक आज ह्या सुंदर अशा सुवाळ्याक, उद्घाटन सुवाळ्याक आमचे बरोबर हाजीर आसात ऑनलायन किंवा वर्च्युअल म्हणया आमी आमचे ऑनरेबल CM ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंत. ते रोखडे हें करून उलयतले, ते ऑनलायन आसात. तांकांय हांव येवकार दिता. आनीक आमच्या मदीं आतां आसात डेप्युटी चीफ मिनिस्टर आनी आमचे एग्रीकल्चरचे मिनिस्टर माननीय बाबू कवळेकर सर, तशेंच लिडर ऑफ ऑपोजिशन माननीय श्री दिगंबर कामत सर, तशेंच आमचे डायरेक्टर नेविल आल्फान्सो सर. हांव सुरवातीक मागतां आमच्या डायरेक्टरा कडेन की तांणी सोयऱ्यांचे आनी उपस्थितांचे सगळें वेलकम करचें, येवकार दिवचो. हांव मागतां आमचे गीता वेलिंगकर SMS होम सायन्स हांच्या लागीं तांणी आमच्या प्रमुख पावण्याक डेप्युटी CMाक फुलां भेटून तांचें स्वागत करचें. तशेंच हांव मागतां आमचे स्टेफी कार्दोजो हाच्या लागीं तांणी लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक फुलां भेटोवची आनी स्वागत करचें. तशेंच हांव मागतां आमचे स्टेनो सोनाली हरमलकर आनी डायरेक्टराक फुलां भेटोवची. तशेंच हांव चीफ गेस्टा कडेन मागतां डेप्युटी CMा कडेन की तांणी ह्या बिल्डिंगेचे कॉन्ट्रॅक्टर खांडेपारकर मनोहर खांडेपारकर हांकां फूल भेटोवचें. तशेंच हांव मागतां लिडर ऑफ ऑपोजिशना कडेन तांणी ह्या बिल्डिंगाचे कॉन्ट्रॅक्टर श्री कामत भाव हांकां फुलां भेटोवची. आयच्या ह्या उद्घाटन समारंभाचे मुखेल सोयरे गोंयचे चीफ मिनिस्टर भुमानेस्त डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचे डेप्युटी चीफ मिनिस्टर फॉर एग्रीकल्चर बाबू कवळेकर, आमचे
लीडर ऑफ ऑपोजिशन आनी मडगांवचे आमदार दिगंबर बाब कामत, प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर चंद्रहास नाईक, आमचे शेतकार ऑफिसर्स प्रेस म्हणजे शेतकार ऑनलायन आसात तांकां सगळे आयज आमी हांगासर कृषी विज्ञान केंद्र सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हे इमारतीचें उद्घाटन करता. कृषी विज्ञान केंद्र भारत सरकारची येवजण ती 2 आमच्या गोंयांत आसात. एक नॉर्थ गोवा आसा जो ICR सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या अंडर आसा आनी जो सावथ गोवा आसा तो आमच्या डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हांच्या अंडर हांगासर चलता. तो हांगासर 2006 वर्सां 2006 एस्टाब्लीश जाल्लो. पोरण्या बिल्डिंग आमी चलताले. आयच्यान आमी ह्या नव्या बिल्डिंगांत भितर सरता. कृषी विज्ञान केंद्र हाची मॅन्डेट म्हणल्यार ताचो मेन काम म्हणल्यार जी रिसर्च टेक्नॉलॉजी एग्रीकल्चर टेक्नॉलॉजी जी युनिवर्सिटी एग्रीकल्चर युनिवर्सिटी तयार करता वो एग्रीकल्चर रिसर्च इन्स्टिट्यूट तयार करता ती टेक्नॉलॉजी शेतकारांक दिवचे पयलीं हांगासर आमी ताजे ट्रायल घेतात. हांगासर ती टेक्नॉलॉजी कशी चलता ती पळयतात आनी ही टेक्नॉलॉजी तर आमकां मानली जाल्यारूच मागीर ती शेतकारांच्या दारा मेरेन आमी व्हरता. म्हणजे तेजे एसेसमेंट रिफायनमेंट एंड देन डेसिमिनेशन हो KVKचो मेन मॅन्डेट जावन आसा. तेच परी हांगासर न्हूच एग्रीकल्चर सेक्टर हॉर्टिकल्चर सेक्टर त्याच बरोबर आमचे हांगासर फिशरीज सेक्टर आसा, एनिमल हजबंड्री सेक्टर आसा, होम सायन्सूय सेक्टर आसा. हाचेरूय आमी वेगवेगळी रिसर्च करतात, ट्रेनिंगूय शेतकाऱ्यांक हांगासर दितात. हे आमचे ल्हानशे फामात हांगा वेगवेगळे डेमॉन्स्ट्रेट युनिट आसात. माडाचे बाट आसा जो अंतरपिको घेवन शेतकाऱ्यांनी आपली येणावळ कशी दुपेट करूंक जाता तेवूय आमी डेमॉन्स्ट्रेशन दितात. आमचे लागीं वर्मी कंपोस्ट पीत आसा जुंय गांयदोळ खत कशे तरेन करपा जाता आनी ते करूनय आमी विकतात. आमी हांगासर नर्सरी आमचे लागीं आसा जुंय आमी ग्राफ्टिंग करतात, शेतकारांक शिकयतात कशें ग्राफ्टिंग करपाचें तें प्लांट प्रोपगेशन करपाचें तें. आनी अशे तरेन आमी वर्साक सुमार 1 लाख अदीक प्लांटींग मटेरियल आमी शेतकाऱ्यांक कमी दरेन आमी विकतात शेतकाऱ्यांक. तेच परी फिशरी सेक्टरूय आमचे लागीं आसा. जे शेतकार आसात तांचे इरिगेशन पोंड आसतात ते इरिगेशन पोंडाक कशे तरेन आमच्यांनी साया उदकाचें नुस्तें पसून येणावळ कशी वाडोवंक जाता ताचेंय डेमॉन्स्ट्रेशन हांगासर आमी दितात. असलीं खूब कामां आमी हांगासर दितात. वर्साक कितलीशी ट्रेनिंग आमी इन हावस ट्रेनिंग घेतात. तशेंच दर एक गांवांत वचून आमी शेतकारांकूय डेमॉन्स्ट्रेशन ट्रेनिंग हांगासर आमी दितात. आयज ह्या नव्या बिल्डिंगांत भितर सरतात. ह्या नव्या बिल्डिंगांत भितर सरतना आमकां आमी अदीक उमेदीन अदीक जपसालदारकेन आनी अदीक मोगान शेतकाराची सेवा करतले म्हूण आमी आश्वासन दितात. इतलेंच सांगून हांव येवकार दितां आयच्या सुमरमाचे मुखेल सोयरे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद बाब सावंत सर, वेलकम टू यू. तशेंच हांव येवकार दितां आमचे डेप्युटी चीफ मिनिस्टर एग्रीकल्चर मिनिस्टर तांच्या मार्गदर्शना खाला तांच्या फुडारीपणा खाला आमचे शेतकी खातें शेतकारांच्या मोगान अदीक उदरगतीची पावलां मारीत आसात. सर, वेलकम टू यू. तशेंच आमचे लीडर ऑफ ऑपोजिशन आनी मडगांवचे आमदार दिगंबर बाब कामत तांकांय म्हाजे मोगाचो येवकार सर. तशेंच प्रेस हांगासर आसात, आमचे ऑफिसर आसात, शेतकार आसात आनी ऑनलायनूय बी आमचे खुबशे शेतकार हो कार्यक्रम पळयतात. तांकां सगल्यांक आनी तुमकां सगल्यांक म्हाजे मोगाचो येवकार. देव बरें करूं डायरेक्टर सर. ह्या सुंदर अशा समारंभाक हांव मागतां आमचे लीडर ऑफ ऑपोजिशन आनी मडगांवचे आमदार माननीय श्री दिगंबर कामत सर हांकां आमकां मार्गदर्शन करपाक. कृषी विज्ञान केंद्राचे आयचे उद्घाटन आणि प्रमुख पाहुणे गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, गोंय राज्याचो शेतकी मंत्री बाबू बोळेकर, डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर डॉ. नेविल आल्फोन्सो, ह्या प्रोजेक्टाचो कोऑर्डिनेटर डॉ. चंद्रहास देसाई हांगा हजर आशिल्ले शेतकी खात्याचे सगळे अधिकारी, स्टाफ आणि पत्रकार भाव आणि शेतकरी भाव आणि भयणी, एक अत्यंत महत्वाचे म्हणजे आम्ही मानतात की आमचो देश हो शेती प्रधान देश. ह्या देशात आज इतले पिकता की ताका लागून आज आमकां देशात धान्य सरप्लस जाल्लें आमकां पळोवपाक मेळटा. खूब कडेन गोदामां भरून व्हांवतात अशी परिस्थिती काही राज्यांनी आसा. आणि म्हणून कृषी विज्ञान केंद्राक अत्यंत महत्वाचे स्थान शेताच्या फिल्डात दिल्ले आसा. म्हणजे शेतीच्या सेक्टरांत
हे कृषी विज्ञान केंद्र अत्यंत महत्वाचो रोल प्ले करता. गोंयांतल्या राज्याच्या दृश्टींतल्यान शेती विज्ञान केंद्र किंवा कृषी विज्ञान केंद्र हे नॉर्थाक आशिल्लें अंडर ICAR आसा, पूण सावथाक तें नाशिल्लें. आज म्हाका बरी गजाल दिसता की कृषी विज्ञान केंद्र ताचे स्वताचे आज बिल्डिंग आज दक्षिण गोंयांत ह्या जाग्यार आज ताचें उक्तावण जाता आनी तें गव्हर्मेंट ऑफ गोंयच्या सकल आहा. म्हणजे एक तातूंत एडवांटेज आहा की तिचो फायदो भरपूर गोंयचे शेतकरी घेवपाक शकतले की कृषी विज्ञान केंद्र हे गोवा गव्हर्मेंटाच्या ज्युरिडिक्शनाक येता. हांगा तांकां तांच्यांनी जाय त्या भशेन कार्यावळी करपाक तांकां फ्रिडम आसतलो. आमी आतांच बिल्डींग पळयल्या, त्या बिल्डिंगे भितर सगळे संबंदीत म्हणजे फिशरीसा कडेन संबंदीत सुद्दां काम करपाक स्कोप आसा, होम सायन्सी कडेन संबंदीत आसा तांकांय काम करपाक स्कोप आसा, शेतकऱ्यांक काम करपाक स्कोप आसा. एक कोर्ट यार्ड केल्लें आसा ज्या जाग्यार ते खुबशे एक्झिबिशन्स करपाक शकतात. आनी हो परिसर जो आसा कितल्या वर्सां पासून हो परिसरांत शेती खातें मेंटेन करता, वेगवेगळे एक्सपेरिमेंट करता. हांगा माडाचे भाटी आसा, त्या भायर शेती आसा, तरेतरेचे रिसर्च करपाचो स्कोप आसा, नर्सरी आसा. आनी म्हणून आयच्या ह्या दिसा ह्या कृषी विज्ञान केंद्राच्या उद्घाटन प्रसंगाचेर हांव आमचे शेती खात्याचे सगळे ऑफिसर्स, अधिकारी, शेतकी मंत्री, मुख्यमंत्री आनी शेतकरी भाव सगळे हांचे अभिनंदन करता की एक अत्यंत बरो प्रोजेक्ट शेतीच्या दृश्टींतल्यान. आमी म्हणटा की शेतकाराक आनी कश्ट करून जे पळय कोण पीक काडटा ताजे इतलें समाधान केन्ना हांव खुबश्या वाठारांनी भोंवलां आनी हांवें पळयलां. जो कश्ट करून कितें पिकयता, आपली जमीन कसयता आनी तातूंतल्यान कितें पीक घेता ताका जें मेंटल समाधान मेळटा तें कितले पयशे जोडल्यार तुका मेंटल समाधान मेळटा. आनी म्हणून अशे शेतकरी आसा तांकां आज हांगा वाव मेळटा ह्या कृषी विज्ञान केंद्रा मार्फत. म्हाका खात्री आसा डायरेक्टर आनी तांचे जे अधिकारी आसा ते नवे नवे इनोवेटीव स्किम्स ह्या कृषी विज्ञान केंद्राच्या मार्फत हांगा इम्प्लिमेंट करतले, जाचो फायदो फक्त दक्षिण गोंयच्याच शेतकऱ्यांक न्ही जाल्यार संपूर्ण गोंय राज्याच्या शेतकऱ्यांक जातलो अशी अपेक्षा करिता तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं. जय देव बरें करूं कामत सर. तुम्ही खूब अशी बरी माहिती दिली जी कृषी विज्ञान संबंदीत आनी शेतकऱ्यां संबंदीत आसा. आमी तुका आश्वासन दिता की हे कृषी विज्ञान केंद्र बरें काम करून दाखयतले. तशेंच आमकां एक कृषी मंत्री लाभलात जे सामके डावन टू अर्थ. म्हळ्यार हांवें तांकां पयलींसान पळयलां की काम करीत आसता ते. हांव झेडो कॅफे आसलो 2 वर्सां तेन्ना ते लिडर ऑपोजिशनाक आमदार आशिल्ले, तरी पूण ते जे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट काम करता किंवा जे ऑफिसर काम करता तांकां ते एप्रिसिएट करताले. ऑपोजिशनाक रावन सुद्दां एप्रिसिएट करपाक खूब व्हडली मन लागता. हे ऑन रिकॉर्ड आसा, हांव बेश्टी सांगना, एसेंब्लीचे ऑन रिकॉर्ड आसा. आनीक तांचे बरोबर हांवें 2 वर्सां काम केलें. केन्नाच म्हाका अशें दिसूं ना की तशें म्हळ्यार तो मिटींग घेतना किंवा आमचे कितें आपयलो तर वेवस्थीत थंड मनान सांगतालो. आमी खूब तालुक्याक काम करतालो, हांवें स्वता 6 तालुक्याक काम केलां, पूण पद्दत ताची अशी आसा की नम्र आसा आनी सिंपल सादी आसा. ताणें म्हाका अशी डायरेक्शन सुद्दां दिलां की हे फार्म एक मॉडेल फार्म करपाक जाय. आनीक आमचे हे मडगांव फार्म एकूच फार्म सावथाक सिटीक आसा, बाकीची फार्म आमची काले, बोडार अशी भितर आसा, जाल्यार लोक वचपाची शक्यता कमी आसा. हे मडगांव फार्म हार्ट ऑफ द सिटी आसा. आनीक ताणें आमकां सांगलां की हे एक बरी फार्म करपाक जाय. त्या प्रमाणे आमी काम सुरू केलां. ह्या फार्मार कोकोनट बेस्ड सिस्टम म्हळ्यार कोकोनट अंतर्पीक कितें कितें घेवपाक जाता शेतकऱ्यांनी हे लायव्ह शोकेस दाखयतले आमी. तशेंच भात आनी ताचे संबंदीत पल्सीस ह्यो कश्यो घेवपाक जातात. मागीर वेजिटेबल गोंयांत खंयची घेवपाक जातात ताची सगळी लायव्ह थंय आमी करतले. तशेंच फिशरीज आमचो एक डॉक्टर पवार म्हणून आसा, ताणें आमी फीश हाडून तळ्या बी घालून ते काल सुरू केलां. आनी हाजे फुडें गोडे पाण्याचे फीश कशें करप हाचे प्रात्यक्षीक हांगा जातलें. फुलांचो प्लॉट आसतलो, वर्मी कंपोस्ट आसतलें, मशरूम आसतले आनी ओवरऑल इट वील बी अ मॉडेल फार्म अशें म्हाका ताणें सांगलां. आनी त्या दृश्टीन हांवें प्रयत्न सुरू केला. आनी आज ह्यो म्हयनो श्रावण, फुडलो म्हयनो श्रावण येता म्हणल्यार ते मॉडेल फार्म तयार जावपाक जाय अशें आमी नेटान काम करतात. हे आमचें काम ताजे मार्गदर्शना खाला चालू आसा. आनीक हांव तांची अपेक्षा करता की सदांच आमकां तांचो तेंको मेळटलो. आनीक
हे आमकां आदार दितले आनी एक बरें मॉडेल फार्म आनी एक कृषी विज्ञान केंद्र एक बरें ऑफिस जातलें हें हांव तुमकां उतर दिता तुमच्या मार्गदर्शनाखाल आनी हांव तांचे कडेन मागता की ताणें आपलें भाशण आमकां मार्गदर्शन करचें. You can see us. आज आम्ही कृषी विज्ञान केंद्र हाचे उद्घाटन आमच्या माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या हस्ते झालेले आसा. आमचे विधी मैदानाचे लीडर ऑपोजिशन आणि स्थानिक आमदार घेऊन कामात असतात. नेवील अफोन्स आमचो डायरेक्टर चंद्रकांत देसाई जे असिस्टंट डायरेक्टर प्लस हाचे केवेकेचे इन्चार्ज जावन आसात. हांगा सगळे म्हणजे सगळे अधिकारी वर्ग सगळे हांगा बसलेले इलेक्ट्रॉनिक मिडिया प्रिंट मिडिया त्या प्रमाणे जे ऑनलाईन असलेले आमचे शेतकरी सगळे भाव भयणी आणि जमिनी म्हणजे सगळे भाव भयणी आयज जशें उलोवप्यान सांगला चंद्रा सर आमकां सगळें सविस्तर माहिती दिल्या. डायरेक्टरांनी येवकाराचें उलोवप करता आसतना बी ह्या कृषी विज्ञान केंद्राची माहिती दिल्ली आसा आनी कितली कॉस्ट आनी कशे पद्दतीन आसा आनी हाचो उपयोग कितें आनी कसल्यो वस्तू एक्टिविटी चलतात ती सगळी सविस्तर सांगली आसा. आमच्या लिडर ऑपोजिशनूय उलयता आसतना एक म्हणून कामत्यांनी म्हणला शेतकरी जो आमचो आर्थीक कणो आसा देशाचो आनी शेतकरी जे स्वताचे सुद्दां शेती केले उपरांत ताका समाधान लाभता अशे पद्दतीन तेमी आपले उद्गार काडले आसा आनी शुभेच्छा दिल्ले आसा. आयज हांव सर्वप्रथम आमच्या मुख्यमंत्र्याक हेजें अभिनंदन करतलो कित्याक जे आयज हे कृषी विज्ञान केंद्र जावं किंवा कृषी राज्य जे आमचे म्हणजे कृषी प्रधान राज्य करपा खातीर आयज ते ज्या पद्दतीन कार्य करतात ज्या पद्दतीन तेजें मार्गदर्शन आमकां लाभत आसा आयज ताका लागून आयज खुबसो आज कृषी मळाचेर एक वेगळी चळवळ चालू जाल्ली आसा एक वेगळी क्रांती चालू जाल्ली आसा. हांव अशें म्हणटलो की ज्या पद्दतीन आयज म्हणजे सगळे आंकडे आसात जे कशी शेती गेल्ल्या वर्साक कितें आशिल्ली तेच्या पयलीं कितली आसली आनी ह्या वर्साक कशे पद्दतीन लोकांनी शेती कडेन लोक वळलेले आसा. एक कृषी प्रधान राज्य करपा खातीर लोकांनी कशी शेती वेवसाय आत्मसात केल्लो आसा हें तुमकां सविस्तर हांव सांगूं शकता. गेल्या एक वर्साच्या कारकिर्दी भितर कृषी मंत्री म्हणून म्हाका काम करपाक डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या खाला काम करपाक संदी मेळ्ळ्या आनी म्हाका गर्वान सांगत दिसता की अशे मुख्यमंत्री म्हाका लाभले जेणे करून काम करपाक इतलो फ्रिडम दिलो की तुका तुजो टॅलंट जो आसा स्वताचो टॅलंट जो आसा तो यूज करून आयज आपल्या डिपार्टमेंटाक काम करपाक मेळटा आनी त्या प्रमाणे आयज आमी कामाक सुरवात केल्ली आसा. आयज जेन्ना आमचे अधिकारी वर्ग जे आसा डॉक्टर आमचो नेवील अफोन्स आनी आमचे एंटायर टीम जी आसा ती ज्या पद्दतीन कार्य करता आयज आमकां ह्या महामारींतल्यान वयता आसतना सुद्दां कोवीड महामारींतल्यान तेन्ना सुद्दां आमी कृषी खातें आमचें खंयच फाटीं पडली ना. सुरवाती पासून लॉकडावन पिरियडा भितर सुद्दां आमचे जे मेन ऑफिस जावं ते आमचे झडी ऑफिस जावं ते आमचे सगळींच जावं सगळी डिस्ट्रिक्ट लेवलाचे ऑफिस जावं आमी केन्नाच बंद दवरली ना. कित्याक खंयच्याच पद्दतीन फार्मर्साक त्रास जावपा जायना शेतकऱ्यांक त्रास जावपा जायना म्हणून हे लॉकडावन पिरियडा भितर सुद्दां आमचे ऑफिसां चालू उरली. झडी ऑफिस कमी स्टाफ घेवन त्या भागांत रावले आनी शेतकऱ्याक आमी सुविधा दीत गेल्ले आसा. टायम टू टायम आमी ऑनलायन म्हणल्यारच व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगाचेर आमी झेडिओ कडेन आमचे असिस्टंट डायरेक्टर डेप्युटी डायरेक्टर या हांव डायरेक्टर आमच्या मेन ऑफिसार बसून आमी उलयल्ले आसात सगळ्या कडेन. पूण खंयच हे लॉकडावन पिरियडा भितर सुद्दां आमी शेतकऱ्या कडेन लिंक तुटोवन दिलो ना. शेतकऱ्यांच्यो समस्या जाणून घेवप शेतकऱ्यांक ज्या ज्या टायमार खंय पावपा जाय ज्या सुविधा आमी दिवपा जाय त्यो दिवपाचो आमचो प्रयत्न जाल्लो आसा. आनी बाबा आयज म्हाका एक गर्वान सांगत दिसता आमच्या सीएमाच्या सहकार्यांनी आनी तेंचे एडवायस म्हाका टायम टू टायम लाभत आसता. कसली समस्या जेन्ना शेतकऱ्यांचे घेवन हांव तेंचे कडेन वयतात ते ताबडतोब सॉल्व करतात. गेल्ल्या वर्साक ह्याच म्हयन्याक म्हळ्यार ऑगस्टाच्या म्हयन्याक आमकां असोच पावस झडटा तसोच पावस चालू जाल्लो आनी त्या पावसा लागून आमकां तिळारी डॅमाचे गेटी ओपन जाल्ल्यो पावसच चड जालो सडनली आनी त्या भागांनी बिचोली सत्तरी केरी ह्या भागांनी बार्देशाक सामकी लुकसाण जाली. केळींची मोठ्या प्रमाणात लुकसाण जाली. जी केळीची जी पुर्मेद म्हणून जेन्ना आमी चवथी कडेन जे केळीची घडा विकप आनी शेतकऱ्यांचो जेन्ना चवथ जावप ती तांकां ऐन चवथीच्या तोंडाचेर लुकसाण जाल्ली. पूण जेन्ना लुकसाण जाली उपरांत हांवें स्वता त्या तालुक्यांनी पाहणी केली आनी पाहणी केली उपरांत जो फिगर म्हाका जाय आसलो 97 लाख जाय आसले जे चवथीच्या पयलीं केळीचे पयशे दिवपाक. म्हाका सांगपाक गर्व जाता की जेन्ना शेतकरी आधार निधींतल्यान आमी सडन प्रोसिजर आसता एप्लिकेशन घे हें करप आसता आनी ताका एक 15 दीस 8 दीस 15 दीस कळोवंक लागता. पूण जेन्ना हे सीएमाचे नदरे हाडून दिले की हे 97 लाख जर म्हाका तुमी पयशे दीत
म्हणजे म्हाका चवथीच्या पयलीं दिवपाक जाय की चवथ दोन तीन दिसांच्या तोंडाचेर आसा तेन्ना ताच्या फुड्याक हांव जेन्ना घेवन गेलो तुमकां सांगपाक म्हणल्यार की तेमी म्हणलें शेतकरी आधार निधींतल्यान पयशे दिवपाक येता कदाचित जर टायम जाता आसत आपूण सीएम रिलीफ फंडांतल्यान पयशे येता पूण शेतकऱ्यांक दिवंक उडय आनी त्या प्रमाणे 97 लॅक्स हांवें जे सीएम रिलीफ फंडांतल्यान सीएम रिलीज केले आनी चवथीच्या पयलीं दिले ताजे उपरांत जेन्ना शेतकार आधार निधींतल्यान जेन्ना आमचे बाकीचे नुकसाण जाले ओवरऑल पावसा लागून पेडी म्हणजे भात जाली आनी कितें खूब नुकसाण जाली ना म्हणल्यार 5.5 कोटीच्या आसपास नुकसाण जाल्ली त्या पयशे सुद्दां आमी आयज सद्या फायनान्साच्या म्हणजे बळाचेर तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आख्खी जगाक वयर सकयल जाल्ली आसा आनी तातूंत भितर गोंय कांय वेगळी न्ही गोंय जावं भारत देश जावं की आख्खे वर्ल्डाक म्हणटा अशें फायनान्शियल कंडिशन वयर सकयल जालात ह्या कोवीड महामारी भितर पूण तरी देखून 5.5 कोटी रुपया जेन्ना सीएमाचे नदरे आमी हाडून दिले 5.5 कोटी तेमी डिस्बर्स केले आनी जेन्ना पयरच जेन्ना आमी जिल्लाचो कोड लागलो आनी तेजे बरोबर ह्या लॉकडावन पिरियडा भितर सगळ्या फार्मर्सांच्या शेतकऱ्यांच्या एकाउंटाचेर आमी ते RTGS केले आनी पयशे सगळे पावयले पयर जेन्ना असोच प्रकार घडलो जेन्ना ते शेतकरी जेन्ना आमी शुगर कॅन म्हळ्यार ऊस उत्पादन करणारे शेतकरी तांकां जेन्ना सपोर्ट प्रायस म्हणून तांकां आमी दिवपाक दितात जे 1800 रुपयांनी जे आमी टन दितात शेतकी खातें ते सुद्दां 6 कोटी 3 लाख जेन्ना पयर आमकां शेतकऱ्यांक सांगलें की संजीवनी कडेन ते सगळे एकठांय जाले आनी ते म्हणलें आमकां चवथीच्या पयलीं निदान आमकां एक म्हणजे 600 रुपया तरी प्रत्येक फार्मर्साक दिवचे 600 रुपया पर टन जे आसा जे आमी हार्वेस्टिंग करपा खातीर पयशे दितात ते सीएमान वाडयल्ले आसा 200 वयल्यान 600 ते आमकां दिवचे अशें म्हणलें पूण ते जेन्ना हांवें तांकां सीएमान सांगले उपरांत तेजेर डिस्कस केलें आनी हांवें त्या लोक जे बसलेले तांकां हांवें सांगलें की तुमी 600 रुपया चवथीच्या पयलीं दिवप हें आमी सीएमान सांगलें आसा तुमी हें आंदोलनाचे फाटीं घेयात आनी जे मिटींग तुमचे आहा ते हांव ताबडतोब दवरता सीएमा कडेन अशें म्हणून मिटींग दवरली फक्त तेंची मागणी आसली आमकां 600 रुपया दियात ते म्हणपाक लागले की आमकांय खबर आसा की ह्या टायमा भितर सगळे पयशे एक बरोबर मागप हें शक्य ना की हाजे पयलीं सुद्दां पयशे वयर सकयल जाय कंडिशन सगळें बरें आसतना पूण तरी देखून ह्या टायमा भितर एक बरोबर मागप सगळें शक्य ना आमकांय खबर आसा आमकां 600 रुपया सद्याक दिल्यार तर चलता पूण जेन्ना हांवें पयर मिटींग जेन्ना घडोवन हाडली तेन्ना सीएमान आमच्या 600 म्हणजे शेतकऱ्यांनी विचार सुद्दां केलो नासतलो 600 रुपया दिवपाचे सोडून 1800 रुपया दिले म्हळ्यारच ताबडतोब 5 करोड 23 लॅक्स आनी उरलेले आनी 80 लॅक्स जे हार्वेस्ट केले ना ते म्हळ्यार 6 कोटी 3 लाख ताबडतोब दिले त्या दिसाक म्हळ्यार इतले असली परिस्थिती आसतना सुद्दां शेतकी मळाचेर शेतकऱ्याक कसलो त्रास जावचो न्हू हो प्रयत्न आनी हो हे हांगा सीएमान आमचें काम केल्लें आसा आनी म्हणून कृषी मंत्री म्हणून हांव काम करता आसतना म्हाका गर्वान सांगत दिसता की आयज शेतकी खात्याक आमच्या सगळ्या अधिकारी वर्गाच्या एफर्ट्सा लागून आयज खंय तरी मुस्ली पावड्याचेर चल्ला बऱ्यापैकी कृषी प्रधान राज्य करपाच्या दृश्टीन आमी फुडें चल्ला आयज आमचे कडेन जे उत्पादन करपा खातीर जे आमचे कडेन बियाणे जे लोक घेवन वयतात ज्या डबल बियाणे घेवन वयतात जे 50% आमी सबसिडीन जे बियाणे दितात बी दितात पेडी भात बाकीचे ते आयज डबल खंय तरी शेतकऱ्यांक घेवन गेल्ले आसा आयज जे जमीन इतली पडत आशिल्ल्यो त्यो जमनी आयज खंय तरी परत लोकांनी रोवपाक स्टार्ट केल्ल्यो आसात मोठ्या प्रमाणात लोक येतात आनी ते रोवपाक स्टार्ट केलात आज भाजी जी आसात उदाहरण उल्लेख करून दिसता जी भाजी जी आसली ती आमकां आमच्या म्हणजे इतली वर्सांभर फक्त 300 किलोच्या आसपास बी वचप ज्या पावसाचे 300 किलोच्या आसपास आयज 5 पटींनी वाडून ते 1.5 टन म्हळ्यार 1500 किलो बी आयज लोकांनी घेवन गेल्ले आसात भाजी लावपाक पण इतली प्रमाणात आयज हे वाडलेले आसा आनी हे सगळें करता आसतना आयज आमी शेतकऱ्यांक जाल्यार केवीके जे कृषी विज्ञान केंद्र जे आसा हांगसान अनेक एक्टिविटी जाता आयज अनेक आमकां जे युनिवर्सिटी आसात जे सायंटिस्ट आसात जे रिसर्च त्या भागांनी जेन्ना नवे कितें तरी जेन्ना कसलेय बी बियाण्याचे बद्दल जे ते इंट्रोड्यूस करतात ते जेन्ना येता तेन्ना येयली उपरांत पयलीं शेतकऱ्यांक ते लागू करचे पयलीं ह्या कृषी विज्ञान केंद्राचे आमचे जे अधिकारी वर्ग जे आसात म्हणजे इंचार्ज चंद्राक आनी ताची एंटायर टीम आसा हांगा पयलीं डेमॉन्स्ट्रेशन जाता किंवा हांगा पयलीं ती लागवड करप जाता जावं ते हे फामाक जावं किंवा खंय खंय त्या भागांनी तालुक्यार वचून ते कल्टिवेशन करप जाता आनी थंय सक्सेस जाले उपरांत ते मागीर फार्मर्सांक दुसऱ्या वर्साक दिवप जाता पण हे कृषी विज्ञान केंद्राचो मोठ्या प्रमाणात आमकां आयज फायदो जातलो दुसरें हे कृषी विज्ञान केंद्रा भितर आनीकय शेतकऱ्यांक सोय निर्माण केल्ली आसा जे शेतकरी आमचे पर गांवांतले येता म्हणजे पर राज्यांतले येता
तांकां हांगा ट्रेनिंग येतात की आनी कितें खातीर येतात तांकां सोय केल्ली आसा. आमचे ग्रामीण भागाचे शेतकरी आसात जे काणकोणचे जावं पेडणेचे जावं अशे बसले सावथाक म्हणल्यार काणकोण घेया आनी खंयच्या भागांनी घेया. जर शेतकरी येयले तांकां जर ट्रेनिंग दिवपाचें आसा, नवी नवी जे टॅक्नीक आसा, नवी नवी ते आत्मसात करून घेवपाक जाय ते हांगा येयले तांकां ट्रेनिंग दिवपाक जाय. जेन्ना तांकां लेट जाले उपरांत घरा कडेन वचपाची हांगा चिंता करपाची गरज ना. हांगा रावपा खातीर हॉस्टेलाचें हांगा प्रोविजन जाल्लें आसा. 35 लोकांक रावन बेड सिस्टम A to Z केल्ले आसा. लेडीजांक जे आमचे जे शेतकरी भयणी येयत जाल्यार ताका वेगळे आसा, शेतकरी भाव आसत जाल्यार ताका रावपाची वेगळी आसा. ही सोय केल्ली आसा जेणे करून फुडाराक जे शेतकरी हांगा येवन ट्रेनिंग घेवपाक शकतात. आयज आमी शेतकऱ्यांक म्हणटात, सीएमा आमचे टायम टू टायम उल्लेख करतात, हांव म्हज्या भाशणांत उल्लेख करता की शेती कडेन लोकांनी पळयता आसतना उद्योग म्हणून पळोवपा जाय. कृषी शेती कडेन पळयता आसतना फक्त पयलींचे पारंपारीक काही शेतकरी आसा तितल्या पुरतीच मर्यादीत न्ही, तर शेती कडेन पळयतना उद्योग म्हणून पळोवपाक जाय, इंडस्ट्री म्हणून पळोवपाक जाय आनी त्या माध्यमांतून काम करपाक जाय. तशें काम करीत जाल्यार शेती वेवसायाक आमी उचली पावलांनी व्हरूंक शकता. आनी हें जर करतले जाल्यार अशें जर आमकां नवी नवी जाल्यार केन्ना तरी आमकां जेन्ना सायंटिस्ट आसा ते रिसर्च करतात, तेंचें संशोधन आसता आनी ते जेन्ना खंय नवी नवी आयडियाज आमकां दितात, ते जर आत्मसात करपा खातीर जे शेतकरी हांगा जर येयले तर तांकां बऱ्यापैकी आमचे अधिकारी जे ट्रेनिंग दिवपाक शकतात. तांकां आयज शेतकरी पासून एक उद्योगपती, ल्हान मोठी उद्योगपती असो जावंक करपा खातीर जेन्ना ट्रेनिंग जाय ती ट्रेनिंग तरी ह्या KVK सेंटरांनी तांकां मेळोवंक शकता. KVK सेंटर आमकां हांगाय आसा आनी जशें आमच्या डायरेक्टरान सांगले प्रमाणे जेन्ना एला फार्माक थंय आसा ते थंय दोन KVK सेंटर आमचे आसात, जेणे करून आयज आमचे अधिकारी वर्ग जे आसात ते आमकां शेतकऱ्यांक ट्रेन करतात. आनी भाव हें सगळें करता आसतना आयज सीएमाचें हांवें पयलीं म्हणलां की टायम टू टायम सहकार्य. आयज हांव म्हजे पद्दतीन काम करतात, आमचे अधिकारी वर्ग काम करतात, टायम टू टायम शेतकऱ्यां बरोबर तशेंच अधिकारी वर्गा बरोबर आयज सीएम खूब बसता. कृषी खात्या भितर ते सगळे अधिकाऱ्यां भितर सगळे आमचे BSc केल्ले सगळे अधिकारी आसात. डायरेक्टर जावं डेप्युटी डायरेक्टर, असिस्टंट डायरेक्टर, हेडवर्क तांकां सगळ्यांचें मार्गदर्शन केलें. तांकां सगळ्यांक टार्गेट दिलो सीएमान प्रत्येक आमचे अधिकाऱ्यांनी शेतकऱ्यांनी वचपा जाय. शेतकरी एकमेकांक रावं नाका, तुमी शेतकऱ्यांक वचात, प्रत्येकाने शेतकऱ्यांक तयार करात, प्रत्येक शेतकऱ्याक एक एक्टीव शेतकरी तयार करात. तुमी त्या उद्योगपती जावं न्ही असं तयार करा. हो टार्गेट आमच्या सीएमानी सगळ्या अधिकाऱ्यांक दिल्लो आसा. अशें मार्गदर्शन टायम टू टायम सीएमाचें आमकां लाभता आनी एक पॉझिटीव विचाराचे सीएम असल्या कारणांनी आयज तांकां फ्रिडम आमकां दिल्लो आसा. आमकां जे नॉलेज आसा, आयज आमी शेतकाराचो भुरगो, हांव शेती विशय म्हाका वेगळी कोणी सांगपाची गरज ना, शेती विशय म्हाका वेगळी स्टडी करपाची गरज ना. पूण नवे नवे आमचे अधिकारी वर्ग आसात, खूब शेतकऱ्या भुरगो, पूण अशें काम करता आसतना हो फ्रिडम जो म्हाका आसा तो मुख्यमंत्र्यान दिल्लो आसा. जो टॅलंट आसा, जो शेती वेवसाया कडेन म्हाका जो ज्ञान आसा, जे म्हाका कितें हांव करून घेवपाक शकता, हो फ्रिडम म्हाका तेमी दिल्लो आसा. आनी ताका लागून आयज हे आमी कृषी प्रधान राज्य करपा खातीर आयज आमी फुडें सरले आसात. आनी शेतकऱ्यांक आयज आमी ऑनलायन आमच्या अनेक शेतकरी आसात. आतां जो अध्यक्ष आमच्या जे डायरेक्टर उलयता म्हणून 38,000 शेतकरी जे आमचे एक आसात ते आमकां हांगा रेजिस्टर्ड आसात. आनी तातूंत भितर आयज आमी अनेक लोक आमचे जे आमचे लिंक धाडिल्ले आसात ते आमच्या भागांनी शेतकरी जे आसात ते ऑनलायन आसात ते पळयतात. आमी आमचो सगळ्यांचो WhatsApp ग्रूप केल्लो आसा. त्या WhatsApp ग्रुपार आमी सगळे आसात आनी त्या WhatsApp ग्रुपार कसली जर समस्या येता, कसलो प्रॉब्लेम येता, ते प्रॉब्लेमाची सुटूव करपा खातीर ती टीम आमी आमची ताबडतोब त्या फिल्डान वयतात. जावं ते मागीर प्रिंट मिडिया, जावं ते मागीर सोशल मिडियाचेर, इलेक्ट्रॉनीक मिडियाचेर जेन्ना कितें येता, खंय कितें घडलेलें आसा, खंय कोण पावलो ना आनी कितें आसा, ताबडतोब आमची टीम वयता. असो आमी हें केल्लें आसा. जे शेतकरी खंयच शेतकऱ्यांची समस्या आसा आनी आमी शेतकऱ्यांनी पावली ना अशें जावपाक जायना, हें आमी आयज घडून हाडलें आसात. आनी हें सगळें करता आसतना हांव आनीक फावटी म्हणटलो, जे आमचे लिडर भशेन उल्लेख केलो की शेतकऱ्यांक खरो समाधान जाता की आपूण जर रोयली उपरांत, आपूण जें केले उपरांत ताका खंय तरी आपल्याची ती एक आपूण कश्टांनी केलें हें एक समाधान मेळटा. आनी त्याच प्रमाणे हें सगळें करता आसतना आयज आमकां ह्या हॉस्टेलाचो आमकां फायदो जातलो. चेरन सांगले त्या प्रमाणे 1,70 लाख आमी हेचेर खर्च केल्ले आसा, सगळी सुविधा आसा. आनी तेजे खातीर जे अनेक फावटी जेन्ना शेती मळाचेर शेती कडेन वळपा खातीर लोकांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर, नवी नवी उद्योगपती तयार करपा खातीर आनी खऱ्या अर्थांनी शेती मळाचेर एक कृषी प्रधान राज्य करपा खातीर ह्या KVK सेंटराचो बी आमकां बऱ्यापैकी सपोर्ट जातलो. आनी एक फावटी आमच्या मुख्यमंत्र्याक हांव तुमच्या सगळ्या शेतकऱ्यांच्या वतीनी हांव तांचो आभारी की
की त्यांनी टायम टू टायम ह्या कोविड महामारीच्या संकटा भितर सुद्धा शेतकऱ्यांक केन्ना उणीव केली ना, शेतकऱ्यांक कांयच कमी केली ना. जे टायमार सीएमाचे हे फायनान्स मिनिस्टर किंवा हे आमचो लिडर येता त्यांचे मार्गदर्शन लाभपा जाय आमकां टायम लागत आसात आनी ताका लागून शेतकरी खंय निराश जालेले नात. आयज शेतकरी त्याच जोमार आसात, त्याच नेटान आसात. आज बी बियाण्याचे आमकां कळटा वाड जाल्ली आसा. आज दुसरी पीक घेवपाक लोक फुडें आयिल्ले आसात. जो पेडी जाले आतां भात जाले की ताबडतोब दुसरी पीक म्हळ्यार भाजी रोवपाक लोकांनी चालू केल्ली आसा, करपाची आसात. सगळ्यांत लोक आतां फुडें सरले आसात. आमकां सगळ्यांचे सहकारी आसा जे WRDचे खातें जे आसा आनी कृषी खातें एकठांय जावन काम करता, जेणे करून खंय खंय उदक आसा, बंदारा आसा आनी कितें आसा तें उदक सांठोवन त्या उदकाचे आमी त्या भागाच्या लोकांक कशें उदक प्रोवायड करतले. ही सुद्दां एक स्कीम आमी सीएमान खूद एक मायनिंग एरिया भितर ती स्कीम एक मॉडल म्हणून एक इंट्रोड्यूस केल्ली आसा. तेजो आमी आख्खी गोंयभर हें करपाचें आसा. म्हळ्यार खूब कडेन शेतकऱ्यांक खंयच्या दृश्टीन कमतरता भासची न्हू हे आमी प्रयत्न केल्लो आसा. और आमी हें केलें ना फक्त कसली घोशणाबाजी करप आनी घोशणा पली कडेन कांयच करप ना असलें आमी केलें ना. आमी प्रॅक्टिकली काम केल्लें आसा. आज सीएम जे आमकां मार्गदर्शन करतात त्यांच्या अध्यक्षा खाली आमी शेतकऱ्यांक जे प्रॅक्टिकली फायदो कसो जातलो. आयज आमी एडसोर्स केला आतां काजूचे रोंपे. गेल्ले ह्या कोविड महामारी भितर सुद्दां 150 कोटी रुपया आज शेतकऱ्यांक मेळ्ळे काजूच्या रुपांनी. 150 कोटी रुपया आनी 150 कोटी मेळ्ळे उपरांत आयज एक शेतकऱ्याक मोठो आदार जाता. आनी त्या आदाराचेर काजू उत्पादन वाडोवपा खातीर आमी सीएमान ताबडतोब म्हाका हें केलें, सपोर्ट केलो की आयज आमी सपोर्ट प्रायस वाडयलो. जे 100 आशिल्लो तो 125 जेन्ना आमी सीएम कडेन म्हणलें सीएम तो शेतकऱ्याक दिवन उडया. आयज आमी वयली 20 रुपया कितें आसा ते 105 रुपया किलो बी आसा आनी वयले जे 125 रुपया वयल्यान 20 रुपया डिफरंस आसा ते सरकार दिता. हें दिल्लें आसा. काजू उत्पादन वाडोवपा खातीर जे काजूचे रोप पळय कलमां जे 60 रुपयान आसले ते आमी एडसोर्स करून ताका 15 रुपयान लोकांक मेळटा. पयलीं 15 रुपयान मेळप पूण 60 रुपया पयलीं भरपा पडप आनी ताजे उपरांत मागीर 45 रुपीज क्लेम करपा पडप. आयज तशें केल्लो आमी एडसोर्स केल्लें आसा. 15 रुपया भरले 100 झाडां फाटल्यान 1,500 15 रुपया भरले उपरांत आयज ते आमकां काजू रुपया मेळटात. हें आमी केल्लें आसा. हाजे भायर आमी आनी एक स्कीम केल्ली आसा. त्या स्किमीचो हेर जेन्ना आमी काजू रोपे घेतात ताका 3 वर्सां खातीर आमी 300 रुपया हाडी दितात लागवड करपाक. 300 रुपया पर रोपो. म्हळ्यार पयलींच्या वर्साक आमी 180 रुपया दितात, दुसऱ्या वर्साक आमी 60 रुपया दितात, तिसऱ्या वर्साक आमी 60 रुपया दितात. म्हळ्यार 300 रुपया आमी ते उलट आनी फूल सबसिडी दिता. आमी 15 रुपयान झाड पडटा उलट 300 रुपया आमी दितात. अशी पद्दती स्कीम केल्ली आसा. कृषी कार्ड कंपल्सरी पयलीं आसले. आयज सीएमाच्या जेन्ना हेजे वयल्यान तेजें मार्गदर्शन घेवन आयज कृषी कार्ड जे आसा ते हांगा काडून उडयल्लें आसा की कृषी कार्ड जर आमी कंपल्सरी करी तेन्ना कितें जायी 60,000 शेतकरी आमी काजू उत्पादन करणारे आसात आनी 60,000तले फक्त 38,000 कडेन कृषी कार्ड आसा. 22,000 कडेन कृषी कार्ड नासलेले. 22,000 लोक हे शेतकरी वंचीत रावप कृषी कार्ड ना म्हणून. कित्याक कृषी कार्ड कितें भाटकार कोण आनी कोण आसता, प्रॉपर्टी डिस्प्यूट आसता, कृषी कार्ड मेळना. पूण 22,000 लोकांक हे मेळनासले. पूण आयज आमी कृषी कार्ड ह्या काजूचे रोपे घेवपाक काडलेले आसा आनी जेणे करून 60,000 लोकांक ह्या कृषी कार्डाचे नाच नसले कारणांनी ही सबसिडी मेळटा, म्हणजे बेनिफीट मेळटा. हे असं सगळे आमी अशें अनेक गजाली केल्ले आसात जे शेतकी मळाचेर वयर पावणे वचपाक आनी सगळें करता आसतना आमचे माननीय मुख्यमंत्र्याचे सहकार्य टायम लाभले कारणांनी एक पॉझिटिव्ह विचाराचे सीएम आमकां लाभले कारणांनी आमकां हें शक्य जाल्लें आसा. हे इतलें सांगून सीएम सविस्तर आपले उलोवप करतलेच. पूण हांव ह्या घडकेक चंद्रा तांची टीम आनी म्हजे डायरेक्टर आनी एंटायर गोंयचे जे आमचे अधिकारी वर्ग आसा हेचे टिमीक हांव शाबासकी दिता की कोविड महामारी भितर सुद्दां आमचे अधिकारी वर्ग कोण बसलू ना. सगळ्यांनी फिल्डार काम केल्लें आसा. आयज सुद्दां वॉट्सअप ग्रुपाचेर टायम टू टायम आमकां कितें कितें चल्लां त्या भागांनी सगळ्यांक दाखयतात आनी खरे अर्थान कृषी प्रधान राज्य करपा खातीर आमचे अधिकारी वर्गाचो आनी सीएमाचो वाटाचो सगळ्यांक तुमकां देव तुमकांय देव बरें करूं सर. तुम्ही जे मार्गदर्शन केलां तातूंत जी तळमळ दाखयला ती आदरणीय आसा. कारण जो मनशाक तकल्याक येता आनी मनाक येता तेंच तोंडाक येता. आनी तुमची जी पद्दत सांगली शेतकऱ्यांक आनी शेती आनी शेतकऱ्यां खातीर ती खरी आदरणीय आसा. आनी तें फुडें व्हरतना हांव आमच्या सगळ्या डिपार्टमेंटा कडच्यान तुमकां उतर दिता की तुमचे प्रयत्न केन्नाच कमी पडचे ना. हाज्यानी फुडें नेटान आमी काम करतले.
कार्यक्रम फुडें व्हरता आसतना आनी मुख्य कार्यक्रम आतां जाता हांव गोंयच्या राज्याचे मुख्यमंत्री माननीय डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या लागीं मागता की तांणी वर्च्युअल म्हणल्यार ऑनलायन इनॉग्रेट करचें आनी आपलें उलोवप करचें. कृषी विज्ञान केंद्र साऊथ गोवा हाच्या इनॉग्रेशनच्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आसात आमचे डेप्युटी सीएम आणि एग्रीकल्चर मिनिस्टर श्री चंद्रकांत उर्फ बाबू कवळेकर. उपस्थित असतात महाराष्ट्र विरोधी पक्षनेते माजी मुख्यमंत्री दिगंबर कामत, आमचे डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चरचे डायरेक्टर नेवीन आणि तसेच कृषी विज्ञान केंद्राचे इन्चार्ज डॉक्टर राज, म्हणजे समोर आशिल्ले आमचे प्रेस मिडियाचे सगळे मित्र, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे सगळो स्टाफ. हांव सगळ्यात पयलीं कॉंग्रेच्युलेट करता ऑफ एग्रीकल्चर मिनिस्टर डेप्युटी सीएम आनी ताचे पुराय टिमीक की ह्या कोविड सारकेल्या स्थितीत सुद्धा तांच्यांनी आपलें कृषी विज्ञान केंद्र साऊथ गोवा खातीर उक्तावण केलें आनी खरें हे राज्य कृषी प्रधान राज्य आसा हे परत एकदा तांच्यांनी सिद्ध केल्लें आसा. आमी पळयता की एग्रीकल्चरा खातीर जायत्यो स्किमी आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर उलयता आसतना तांच्या भाशणांतल्यान तांच्यांनी सांगलें आनी खरोखरूच सगळ्यो खास येवजण्यो गोंयांतल्या सगळ्या शेतकऱ्यां खातीर सदोदीत मार्गदर्शन करतात. ताच्या मार्गदर्शना खातीर आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट बरेंच फुडें प्रोग्रेस डेव्हलप करता आसतना आमी सगळे जाण पळयता. वेगवेगळ्या फार्मरांनी फुडें येवचें आनी वेगवेगळ्या पद्दतीन तांच्यांनी आत्मनिर्भर जावचें. जशें आमी देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी आत्मनिर्भर जावपाच्यो गजाली करतात आनी आमी गोंय स्वयंपूर्ण एग्रीकल्चराच्या बाबतींत जावचें म्हणून आमी बी वेगवेगळ्यो गजाली स्वयंपूर्ण जावपा खातीर करतात. फाटले फावटी जेन्ना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची ट्रेनिंग जाली, डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर, डेप्युटी डायरेक्टर एग्रीकल्चर आनी बाकी सगळो स्टाफ, आनी हांवें ताका एक टार्गेट दिला की प्रत्येक आमच्या एग्रीकल्चर ऑफिसरान जर किमान कमीत कमी 10 आनी मॅक्झिमम 20 शेतकरी जर तयार करपाचो जर तांच्यांनी यत्न केलो जाल्यार निश्चितच 192 पंचायतींनी मॅक्झिमम पंचायतींनी शेती आसा, कृषी आसा आनी एग्रीकल्चर बिझनेस हो इंटिग्रेटेड बिझनेस म्हणून जर आमी फुडें हाडलो, एग्रीकल्चर आसतलें, हॉर्टिकल्चर आसतलें, फ्लोरिकल्चर आसतलें, डेरी फार्मींग आसतलें, वेटरनरी सायन्स आसतलें आनी हाचो सगळो इंटिग्रेटेड बिझनेस म्हणून जर आमी फुडें हाडलो आनी प्रत्येक फार्मराक मिनिमम एन्युअल नेट इन्कम हो मिनिमम 3 लाखाच्या वयर नेट इन्कम दिलो जाल्यार खंयचोच तरणाटो, खंयचोच युवक हो एन्युअल इन्कम 3 लाखाचो आपल्याक मेळ्ळो जाल्यार फाटीं सरचो ना. आनी ताकाच लागून म्हाका दिसता कृषी विज्ञान केंद्र हेचें खरें काम जें आसा वो रिसर्च करप आनी तो रिसर्च तुमी म्हणटा त्या प्रमाणे सगळ्या शेतकारां कडेन तो पावप. शेवटी आयचो तरणाटो, आयचो युवक हो शेती वेवसाया कडेन, दुग्ध वेवसाया कडेन, फ्लोरिकल्चरा कडेन, हॉर्टिकल्चरा कडेन वळना. कित्याक तर ताका सेक्युअर्ड इन्कम हो आयजुनूय दिसना. म्हणून तो पिवनाची नोकरी आसतली, क्लार्काची नोकरी आसतली किंवा खंयच्या प्रायवेट सेक्टरची नोकरी प्रिफरन्स करता. आमकां जेन्ना कॉन्फिडन्स येतलो की हय ह्या शेती वेवसायांतल्यान आपल्याक एन्युअल इन्कम आनी नेट इन्कम 3 लाखाच्या वयर नेट इन्कम मेळटलो आसत जाल्यार निश्चितच म्हाका दिसता बरेचशे युवक हे ह्या वेवसाया कडेन वळपाक शकतले. आनी ताका लागून गोंयांतलें कृषी खातें आसतलें किंवा वेटरनरी डिपार्टमेंट आसतलें हे जॉयंटली फुडें सरून तांकां सगळ्यांक आधार आनी सपोर्ट दिवपाचें काम हे निश्चितच तांच्यांनी सुरू केलां. आनी ताका लागून म्हाका दिसता आमचे सगळे झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसीस आपल्या आपल्या तालुक्यांनी शेतकरी तेंच्या कडेन येता म्हणून रावना तर ते शेतकऱ्यां कडेन वचपाक तेंच्यांनी सुरवात केल्या. आनी त्या
टार्गेट फुडल्या 3 म्हयन्या भितर तांच्यांनी म्हाका उतरूय दिला की फुडल्या 3 म्हयन्या भितर हो टार्गेट ते अचीव करतले आनी निश्चित एका वर्साच्या कार्यकाळात हो पुराय प्रदेश हो कृषी प्रधान प्रदेश म्हणून फुडें येतलो. अजून एक बरी गजाल ह्या कोविडाच्या स्थितीत जी केंद्र सरकारान पावल उचललें आनी आमी गोंय सरकारान इम्प्लिमेंटूय केलें. पयलेच फावटी दूधकार फार्मरांक एक कृषी किसान कार्ड किंवा कृषी किसान कार्ड हे दूधकाराक मेळटा, हे फिशरीसाक मेळटा, हे हाज्या पयलीं गोंयांत केन्नाच मेळनाशिल्लें. म्हणजे जेच्या कडेन एग्रीकल्चर आसा ताका कृषी कार्ड मेळटात, बट जो दूधकार आसा ताकाय कृषी कार्ड मेळटा. जो फिशरमॅन आसा तो नुस्त्याचो वेवसाय आसा ताकाय कृषी किसान कार्ड मेळटा. आनी हे फक्त कृषी किसान कार्ड क्रेडीट कार्ड मेळना, तर ताजेर ताका क्रेडीट लोन दिवपाची फॅसिलिटीज सुद्दां गोंय सरकारान ही अवेलेबल केल्या. आनी 1,60,000 रुपया हे ताका वर्सा खातीर विदाउट इंट्रस्ट लोन जे आसा हे मेळोवन दिवपा खातीर पयरूच आमी आमचो डायरेक्टर ऑफ वेटरनरी सायन्सीस आसतलो आनी अलॉंग विथ नॅशनलायज बँक SBI लीड बँक आसा तेंच्यांनी फुडाकार घेतला आनी ते तेंच्यांनी मिल्क फार्मरांक ऑलरेडी मेळपाक सुरू जालें. तेंच्यांनी फिशरमॅन जे आसात जो फिशरीज वेवसाय करता तांकांय मेळटले, जे एग्रीकल्चर बिजनेसान आसा तांकांय मेळटले, जे हॉर्टिकल्चर करता. म्हणजेच आयच्या घडीक खंयच्याच शेतकऱ्याक सावकारी कर्ज 5% इंट्रस्टान गोंयांत तरी घेवपाची गरज ना, कारण सावकारी कर्ज घेतल्या कारणान कर्ज बाजारी जाल्या उपरांत कितल्याशाच मोठ्या प्रमाणात शेतकऱ्यांक आत्महत्याय करची पडटा. बट गोंयांत हो प्रसंग केन्नाच आमी येवपाक दिवचे ना. म्हणून तर म्हणजे वेळच्या वेळी जे बँकर्स आसात, जे इन्स्टिट्यूशन्स आसात, तांकां जे हांगा सगळ्या पद्दतीचो टॅक्निकल सपोर्ट दिवपाचो, फायनान्शियल सपोर्ट दिवपाचो आनी ताका मार्केट सुद्दां स्टेटीत अवेलेबल करून दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. त्या खातीर सगळ्या समेस्त शेतकऱ्यांनी म्हाका दिसता कृषी विज्ञान केंद्र सावथ गोवा हाचो खूब बऱ्या पद्दतीचो वापर तो सगळ्या शेतकऱ्यां खातीर जातलो. आमी माननीय पंतप्रधान ह्या पद्दतींनी सांगला की आत्मनिर्भर भारत जावपाक जाय आनी आत्मनिर्भर भारत जावचो आसत जाल्यार स्वयंपूर्ण गोंय जावप गरजेचें आसा. आमी जेन्ना गोंय स्वयंपूर्ण वाटेन वाट पळयता तें कृषी जे आमकां जी भाजी भायल्या राज्यांतल्यान हाडची पडटा ती पडची न्ही, आमकां जें दूद भायल्या राज्यांतल्यान हाडचें पडटा तें पडचें न्हू, आमकां जें चिकन, जी तांतयां, जी फुलां भायल्या राज्यांतल्यान हाडची पडटा ती हाडची पडची न्हू. म्हणजेच आमी स्वयंपूर्णते वाटेन वाटचाल करता अशें म्हाका दिसता. पुराय गोंयभरचे शेतकरी कदाचित म्हाका आयकता आसतले, पळयता आसतले, तुमच्या समोर आसतले म्हजे पत्रकार मित्र आसा, तुमकां आव्हान करता आयजूय बी दिसाक आमकां 1.5 ते 2 लाख दूद हे भायल्या राज्यांतल्यान हाडचें पडटा. आयजूय बी आमी जर पळयत जाल्यार आमकां हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन आसत किंवा इतर मोठ्या प्रमाणात भाजी ही भायल्या राज्यांतल्यान हाडची पडटा, ती हाडची पडची न्ही, ती हांगासर आमी करपाक शकता सरकाराच्या सहकार्यान आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या सहकार्यान आमी करपाक शकता. आनी हेकाच स्वयंपूर्ण गोंय हें आमी म्हणटा की त्याच्यात मोठ्या प्रमाणात डेरी पयशे आमचे इतर राज्यांत वतात ते वयचे पडचे न्ही, म्हणून आमी सगळ्या दृश्टींनी प्रयत्न करचे पडटा. हांव कळपा खातीर सांगता, आमी म्हणटा की गोंयचो काजू हो खूब फेमस, पण आयजूय बी इम्पोर्ट करून काजू जो आसा हो गोंयांत येता आनी तो गोंयच्या लेबल ब्रँडिंगाच्या सकयल भायर वयता. हें कित्याक जावपाक जाय? आमी म्हणटा की काजीच्या बाबतींत आमी खूब मोठें पीक करता, तशें जर आसत अजुनूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात काजूचें पीक येवपाक जाय आनी तें येवपाची गरज आसा. आमकां भायल्यान इम्पोर्ट करचो पडोंक जायना. आनी तें जर आसत जाल्यार मागीर भात आसतलें, काजी आसतलें, फुलां आसतलीं, दूद आसतलें, चिकन आसतलें, ह्यो सगळ्यो गजाली निदान आमची रिक्वायरमेंट आसा इतकें जरी आमी करपाक शकले जाल्यार खूब मोठ्या प्रमाणात आमी स्वयंपूर्णते वाटेन वचपाक लागले अशें म्हणपाक काय हरकत ना. आमचो बायोडायवर्सिटी बोर्ड हो खूब बरें काम करपाक लागलेलो आसा. गांवागांवांतले शेतकरी सोडून आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, बायोडायवर्सिटी बोर्ड हांकां इंटिग्रेटेड करून दर गोवन ह्या ब्रँडिंगाच्या सकयल मागीर एग्रीकल्चर प्रोडक्ट जे आसा हे एक्सपोर्ट करपाची तयारी दवरल्या आनी तें काम बायोडायवर्सिटी बोर्डानूय सुरू केलां. हांव जेन्ना इंटिग्रेशनचो विशय तुमच्या समोर दवरता तेन्ना सगळीं डिपार्टमेंटां इंटिग्रेटेड घेवन जर तेंच्यांनी काम करीत जाल्यार निश्चितच गोंयांतलो शेतकरी हो स्वयंपूर्णते वटेन वचपाक लागतलो आनी तो गोंयचो जे शेतकऱ्याक जो आमी आत्मनिर्भर करपाक जाय, आमी हांगा केल्ले प्रोड्यूस आमकां हांगाच विकपाक जाय, आमचे पयशे जे आसा पळय आमच्याच शेतकऱ्यांक मेळपाक जाय, ह्या दृश्टीचो प्रयत्न एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचो आसतलो. निश्चितच कृषी विज्ञान केंद्र ह्या सावथ गोव्यातल्या सगळ्यांक जे ICR जे आमचे एग्रीकल्चर रिसर्च इन्स्टिट्यूट जे आमचे
ताजो फायदो हो पुराय गोंयांत जातलो हाज्याय फुडें सावथ गोवानूय जातलो आनी चडांत चड शेतकरी हे ह्या कृषी विज्ञान केंद्राचो फायदो घेतलो. परत एकदा हांव तांचें अभिनंदन करता की नवीन वास्तूक तेंच्यांनी पदार्पण केलें. त्याच बरोबर तेंच्यांनी नवीन रिसर्चूय करचो, नवीन शेतकऱ्यांक जोडून घेवचे, दर वर्सा नवीन शेतकऱ्यांची भर पडची इतकें सांगता आनी सगळ्यांचें अभिनंदन करता. आज ह्या कोवीड सगळ्या स्थितीत हांव पर्सनली थंयसर म्हाज्या व्यस्त कामाच्या शेड्युला खातीर येवपाक पावलो ना, पण तरी सुद्दां टॅक्नॉलॉजीचो वापर करून तुमच्या मदीं उलोवपाची संद म्हाका मेळ्ळी. हांव थंयसर आशिल्ल्या सगळ्या म्हजे सहकारी बाबू आसतले, दिगंबर आसतले, ह्या सगळ्यांचे हांव म्हजो आभार व्यक्त करता. देव बरें. काय देव बरें करूं सीएम सर. तुम्ही जी आत्मनिर्भर इंटिग्रेटेड सेल्फ सफिशियंट हाजेर काम करपाक आमकां सांगलां, ते आमी तकल्यार दवरून ह्या कृषी विज्ञान केंद्राचें काम आमी चालू दवरतले. परत एकदां हांव तुमचें देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव आमचे डेप्टी डायरेक्टर श्री चिंतामणी पेरणी हांच्या लागीं मागता की तांणी उपकाराचें उलोवप करचें. आताच आमचे मनादेक गोव्याचे मुख्यमंत्री श्री सावंत सर हांच्या मार्फत ह्या सुंदरशा वास्तूचें उक्तावण जाल्लें आसा. तर आजच्या ह्या कार्यक्रमाक आवर्जून उपस्थित आसलेले गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री जरी आमच्या मदीं फिजिकली ना ते तरी ऑनलायन आसात, तर तांच्यांनी आवर्जून आयज ह्या कार्यक्रमाचें उक्तावण केलां त्या बद्दल हांव तांचे मना पासून देव बरें करूं म्हणटा. तांचें फाटबळ आमकां सदोदीत आसा. फाटल्या 3 वर्सांक तांच्यांनी म्हाका याद आसल्या प्रमाण 2-3 फावटी आमच्या अफसरां मदीं येवन आमकां फाटबळ दिल्लें आसा आनी आमकां एक उर्बा तांचे कडल्यान मेळटा आनी ही वास्तू सुद्दां इतल्या बेगीन जावपाक तांचेंच फाटबळ आसा अशें हांव मानता. तर देव बरें करूं सर तुमकां आनी तुमचें हें फाटबळ अशेंच आमच्या फाटल्यान आसचें अशें हांव अशें बाळगतां. आज आमच्या मदीं आसा आमचे गोंय राज्याचे उपमुख्यमंत्री तशेंच आमचे शेती मंत्री श्री गोळेकर सर. तर हांची शेती बद्दल तळमळ हांव फाटले जे तेणी 4 घेतले पासून पळयतां आनी एक सतत आमकां एक तांचो एक वरदस्त कसो मेळ्ळो आसा. फाटीं जेन्ना एक आवर्सण आयलें फाटल्या पावसांत तेन्ना तेंच्यांनी पर्सनली अख्ख्या उत्तर गोंय भागांत तेंच्यांनी पर्सनली ते भोल्ले आसा आनी शेतकऱ्यां मदीं ते सदोदीत आसता आनी तांचें एक नवीन नवीन कितें करपा खातीर आमकां एक मार्गदर्शन सतत आसता. तशेंच आज ही वास्तू सुद्दां जी उबी रावपाक तांचे सुद्दां खुबशें आमकां सहकार्य लाभिल्लें आसा. तर हांव तांकां देव बरें करूं अशें म्हणटा आनी हें फुडें अशेंच मार्गदर्शन लाभचें अशें हांव तांचे कडेन मागतां. आतां इतली सुंदर वास्तू जावपाक इतल्या वेळार जायत्या जाणांचो हातभार लागिल्लो आसा. तशेंच भारत सरकारचे सुद्दां हांकां खुबशे फंड्स आयिल्ले आसा. तर ह्या वास्तू उबी रावल्या नंतर आमची बी आयज जबाबदारी खूब वाडिल्ली आसा. आमच्या सगळ्या अधिकाऱ्यांची जबाबदारी वाडिल्ली आसा. कित्याक आयज एक आमकां एक कारण ना की आमचे कडेन बरी वास्तू ना जाल्यार आमचे कडेन हें ना तें ना म्हणपाक कारण ना. कित्याक ह्या वास्तून सगळे तरेची सोय आसा. बऱ्यापैकी लायब्ररी करपाक आमकां मेळटा, बऱ्या पैकी आमकां एक डेमॉन्स्ट्रेशन करपाक हांगा एक सुवात आसा, हॉस्टेल रावपाक आसा, तशेंच शेती आसा ज्या जाग्यार आमी एक्चुअल प्रॅक्टिकल करपाक मेळटा. तर ह्या सगळ्याचो आमी फायदो घेवन आमी फुडें बरे शेतीची उदरगत करतले अशें हांव सांगूंक सोदतां. आमच्या आयज खास निमंत्रीत आसा आमच्या मदीं विरोधी पक्ष फुडारी तशेंच आपले मुख्यमंत्री दिगंबर कामत बाब. तर हांकां सुद्दां शेती बद्दल खूब आस्था आसा आनी तांचे उलोवपान सुद्दां अशें सिद्ध जालें की जरी ते शेतकरी आसतले अशें म्हाका दिसता, तर तांकां सुद्दां एक फाटल्या तांच्या कार्यकाळांत तांच्यांनी शेती बद्दल बरेचशे आमचे कडेन प्रयोग अशे प्रोग्राम सुद्दां आमी घडोवन हाडिल्ले आसा. तर आयज हे मुद्दाम आयज हजर आसल्या बद्दल आनी आमकां आयज तांच्यांनी एक बरें फाटबळ दिवपाक मार्गदर्शन केल्ल्या बद्दल हांव तुमकां देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच सर. तशेंच आयज आमचे मदीं आसा आमचे जे सगळे प्रेस मिडिया. जरी आयज आमचे कडेन निमंत्रीत लोक कमी आसा बिकॉज ऑफ आमच्या कोविडा खातीर, पूण हे आयच्या दिसाची जी
घडणूक आसतली जे आमचे आयज तांच्यांनी जे विचार व्यक्त केल्ले आसा ते सगळे गोंयच्या शेतकारा कडेन पावोवपाक तुमचे सहकार्य तुमचे मोलाचें काम आसा तुमकां सगळ्यांक हांव बरें करूं म्हणटा थँक्यू व्हेरी मच. तशेंच आमचे इतर अधिकारी आसा शेती खात्यांतले आसा किंवा आमचे बाकीचे जे एलायड आमचे ऑफिसां आसा एनिमल हजबंड्री आसा फिशरीज तुम्ही सगळे आयज आवर्जून वेळ काडून आयिल्ल्या बसत तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. तशेंच जो प्रकल्प येदो मोठो जाल्लो आसा तो शेतकार भाव. आता शेतकार भावा खातीर आमी हे सगळो जो हे आसा विस्तार जे आमी म्हणटा एग्रीकल्चर एक्सटेंशन म्हणजे कितें शेती आसा तें एक्च्युअल कशी करप हें पळोवप. सीइंग इज बिलिव्हिंग आमी म्हणटा एग्रीकल्चर म्हणजे तुमी जे दोळ्यान तुमचे पळोवप आनी तुमी ताचेर विश्वास दवरप. सीइंग इज बिलिव्हिंग हें आमचें मुख्य ब्रीद वाक्य. कित्याक सगळ्या शेतकारांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी हो सगळो कार्यक्रम बरे भशेन हाडपाक आमचे डायरेक्टराचे सदां आमचे सहकारी आसतात तशें पीसी नवीन आतां इन्चार्ज आसा हो आमचो जो हें आसा आमचो एक पावल आसा एक मायलस्टोन हो फुडें वचचो अशें हांव सगळे कडेन मागणी करतां. देव बरें करूं. थँक्यू वेरी मच. देव बरें करूं. हो कार्यक्रम इतल्यार सोंपलो उद्घाटन सुवाळो सकयल आमकां रिफ्रेशमेंटाक सगळ्यांक जॉयन करचें. थँक्यू वेरी मच.